ह्या BJP सरकाराच्या विरुद्धान झगडप हे म्हाका दिसता ज्या पद्दतीन हो BJP सरकार प्रत्येकाचो आवाज दाबपाचो प्रयत्न करता त्याच्या विरुद्ध आज हे गांवचे लोक लढटा आणि त्याचे कारण म्हटल्यार आज आमी पळयता की गोंयभर गोंयचें अस्तित्व खास करून TCP डिपार्टमेंटान जी सेक्शनां हाडल्या 39A 17(2) हाच्या अंतर्गत जी मोठे मोठे प्रकल्प आमच्या गोंयांत येवपाची सुरवात जाल्ली आसा आनी हांव पळयता की खास करून ह्या वाठारांत हो सुंदर गांव कारापूर सरवण आनी हिची जी म्हाका दिसता हो जो येदो मोठो प्रकल्प हांगा येयल्या नंतर हांगा जी भायल्या लोकांचें जें अस्तित्व वाडटलें तितून म्हाका दिसता हे गांवचें अस्तित्व खंय तरी धोक्यान आसा आनी त्या खातीर अशा प्रकल्पांक थारो हो अजिबात दिवप ना. आमी पळयता की गोंयभर आज वेगळ्या वेगळ्या वाठारांनी वेगळे वेगळे प्रकल्प येता वेगळे बाकीचे इश्यू आसात पूण महत्वाचो मुद्दो म्हणजे की गोंयचें आमचें अस्तित्व कारण अशा पद्दतीचे तर आज आमी पळयता की पणजे शहर जावं म्हापसा शहरां तेंच्यांनी सोंपयल्लीं आसा पूण तेंचो आतां दोळो हो गांवचेर येयल्लो आसा. आमी पळयता की आमच्या सुद्दां वाठारांनी खूब कडेन तेंच्यांनी कन्वर्शनां केल्लीं आसा पूण आज परिस्थिती अशी आसा की समस्त गोंयकारांनी एकवटान आज आपलें गोंयचें अस्तित्व टिकोवपाक खास करून आमचो गोंयची येणारी जी पिढी आसा तांकां गोंयकारपण दवरपाक आनी गोंयचें आमचें अस्तित्व राखपाक आज म्हाका दिसता प्रत्येक प्रकल्पाक अशे जे मोठे प्रकल्प येता तांकां विरोध करप आनी ते रद्द जायसर विरोध करप हें अत्यंत म्हत्वाचें आसा आनी आमच्या लिडर ऑफ ऑपोजिशनान बाब युरी आलेमान खास करून सगळ्यो गोश्टी तुमच्या समोर दवरलेल्यो आसा. आमची काँग्रेस पक्ष हो सदीत लोकहितान काम करणारा पक्ष जशें आमी पयलीं पळयलें की मोठे मोठे प्रकल्प काँग्रेस पक्षाच्या कार्यकाळान ज्या वेळार लोकांनी विरोध केले लोकांचो इंट्रस्ट लोकांची भावना समजून त्या वेळार काँग्रेस पक्षान ते रद्द केले पूण आज ह्या BJP सरकाराक पयशा व्यतिरिक्त कितेंच पडोवन गेलें ना लोकांचे गोंयकारांचें कांयच पडोवन गेलें ना तांकां फक्त जाय सत्ता आनी पयशे आनी तेंचे म्हाका दिसता तो मात जिरोवपाक येणाऱ्या विधानसभे निवडणुकीत तांकां लोकांनी तेंची जागा दाखोवपाची गरज आसा आनी म्हाका खात्री आसा की ज्या पद्दतीन आज संपूर्ण गोंयांत लोक उठलेले आसा आपलें गोंयचें अस्तित्व टिकोवपाक आनी गोंय सांबाळपाक ह्या BJP सरकाराक 2000 येणाऱ्या विधानसभेच्या निवडणुकीक म्हाका दिसता संपूर्ण गोंयांत लोक घरा धाडटले हातून मातूय दुमत ना. तर आमी पळयता सरकार म्हणटा 33% रिजर्वेशनाचें जेन्ना तेणें उलयलें वुमन्स एम्पावरमेंटाचें जेन्ना ते उलयता आनी हांगासर ह्यो नारी सगल्यो आहा त्यो बसप हांगासर म्हणल्यार तेंचेंच चिंतना एके वाटेन एक उलोवप आनी दुसरे वाटेन हांगासर दुसऱ्यां चित्र आहा पळय तोहें तुमी कशें कितें पळयता जेन्ना एक हिपोक्रसी गोवोरमेंटाची आमकां सारकी दिसती पडटा तेन्ना BJP पार्टी आनी BJPचे लिडराचे जर तुमी पळयत न्ही कथनी आनी करणी म्हणजे हेच्या मदीं खूब फरक आहा. तेंची घोशणा खूब आसता. आज आमी पळयता की 33% रिजर्वेशनाचेर जें बील तुमी जें आज म्हटलें तें ऑलरेडी पास जाल्लें आसा आनी तेजेर आज ते राजकारण करून लोकांची दिशाभूल करपाचो मोठो प्रयत्न करता कारण तांकां खरें म्हणचे जाल्यार BJPची लिडरांक आनी BJPक हें बील पास जें जाल्लें आसा 2023 म्हणजे सप्टेंबर 2023 लोकसभेने ऑलरेडी पास जाल्लें आसा आनी ते पास ज्या वेळार जाला त्या वेळार काँग्रेस पक्षान संपूर्ण पाठिंबो दिल्लो आसा बाकीचे विरोधी पक्षांनी संपूर्ण युनॅनिमसली पास केल्लें आसा पूण ते इम्प्लिमेंट कित्याक करना तांकां 33% रिजर्वेशन जे सद्या एक्झिस्टींग सिटां आहा 543 लोकसभेची त्याच्या आदाराचेर तांकां हे लोकसभेन 33% रिजर्वेशन महिलांक दिवपाचें ना. ते लोकांच्या म्हणजे खरें म्हणचे जाल्यार लोकांक फटयता ते महिलांच्या भावनां कडेन खेळटा आनी काल ज्या वेळार त्यो महिला येद्या मोठ्या संख्येन थंय रस्त्यार येयल्यो आनी खास करून मुख्यमंत्र्याची बायल ते भाशण ठोकता लोकांक तुमी फटयता अक्षरशः महिलांच्या भावनां कडेन खेळटा. जे बील ऑलरेडी रिजर्वेशनान पास जाल्लें आसा ऑलरेडी लोकसभेन पास जाल्लें आसा ते इम्प्लिमेंट करिनासतना तुमी दुसरें बील हाडपाक सोदता जाका लोकसभेन विरोध केलो विरोधी पक्षांनी. ते बील खंयचें ते बील म्हणजे डिलिमिटेशन बील आनी तेज्या अंतर्गत जी लोकसभेची सिटां आसा ती वाडोवपाचें बील ताका आनी हाका कांय संबंद ना. पूण ज्या वेळार म्हाका दिसता तुमी ताका प्रश्न केलो खास करून वालोर दिता हांव त्या पत्रकारांक की तुमी महिला सशक्तीकरण आनी महिलांचे उद्दाराची भाशा उलयता. हांगा गांवांत ह्यो बावड्यो साद्यो महिला आमच्यो भयणी माता समान आमकां त्यो हांगा बसल्या कित्येक दीस जाले तेंची केन्ना तुमी विचारपूस केली ना. हो तुमचो प्रश्न योग्य आसला. म्हणजे तेंची खरें म्हणचे जाल्यार तेंचे खावपाचे दात एक आनी दाखोवपाचे दात वेगळे कारण तेंची कथनी आनी कथनी मदीं फरक आसा हें सिद्ध जाता. हय हिंगा चिंबेल पयलें आमी 44 दीस तांकां बसयले मिराबाग पयलें 49 दीस बसयले तर हिंगासर कितल्यो जाणट्यो बायलो आहा तर इतलो तेंप हांकां रस्त्यार बसप दिसता हें योग्य म्हणून. हांवें म्हटलें न्ही की BJPक तें कांयच पडोन गेलें ना. तांकां व्यक्तीची भावना तांकां मान सन्मान महिलांचो हें कांय तांकां पडोन गेलें ना म्हणूनच तेंच्यांनी केन्नाच तेंच्यो आतां 3 आमदार आसा महिला
आमी म्हणटा की केन्ना तरी तेंचे BJPचे लिडर आमच्या महिलांची तेंच्यांनी चवकशी केली. हांगाच न्ही, तुमी जशें म्हटलें की हांगा चिंबेल जवळ जवळ 24-45 दीस ते मागीर हांगा थंय सावड्ड्या, म्हणजे प्रत्येक वाठारांत ज्या वेळार आमची गोंयची आज खास करून नारी शक्ती, महिला शक्ती गोंय वाटोवपाक आनी गोंय साल्वार करपाक आज फुडें सरलेली आसा. ती आपली घरदार कशें तरी सांबाळटा. खास करून महिलांक हांव खरेंच वालोर दिता, कारण ती आज भायर सरलेली आसा. आनी जेजे वेळार म्हाका दिसता खरें म्हणचे जाल्यार हांगा जे युनिटी मॉल प्रकल्प जर रद्द जालो तेजे श्रेय महिलांक वयता. आनी म्हाका दिसता आज ह्या वाठारांनी सुद्दां ज्या वेळार महिला भायर सरलेली आसा नक्कीच हो प्रकल्प रद्द जातलो. युरे बाब, एक निमणो प्रश्न तुका. आतां तुमी हांगासर येयले आनी आनीक एका सुवातेर जे पालसकट आहा मोल्या थंयसरूय नारी शक्ती हांगासर बसलेली आहा आनी ती जाल्यार प्रायवेट एक फार्म आहा तेज्या अगेन्स्ट बसलेली आहा. थिंगा म्हाका दिसता 20-21 दीस जाले, तेंच्याहून चड दीस जालेले आहा. तर तुमचें थिंगा केन्ना वचपाचें जातलें आनी तांकां सपोर्ट दिवपाचें? Definitely, as I told you, there are so many movements happening across the state. Definitely, we will meet them. जे आमचे कर्तव्य जाता वचपाक. I will speak to them. I got a call for the last couple of days from Ajay. I was in Chennai yesterday and I had to rush because of some medical emergency. Definitely, we will, wherever people need us, we will go.